आशिष साहेब कितें कसली मिटींग आहा तुमची आयज? आयज हांगासर आमचो म्हापसा मर्चंट एसोसिएशनाचो अध्यक्ष बाब जितेंद्र फळारीन ज्या प्रमाणे आमचो विशय चलता मार्केटान चीफ ऑफिसरान ज्या प्रमाणे एक्स्ट्रा एरियाज लायल्या आनी आमचे एग्रीमेंट रिन्युवल हे पेंडींग दवरलेले आसात त्या विशयाचेर आमचो एक एजिटेशन चलता बेगीन जावंक जाय म्हणून आतां तेच आमचो अध्यक्ष फुडलो कोर्स ऑफ एक्शन सांगपा खातीर आमकां आपयला. ताका लागून मिटींग दवरल्या आयज सकाळी आमी सगळे आमचे कमिटी मेंबर आमदाराक वचून मेळ्ळे. तेज्या पयलीं म्हाजे उलोवप पयलीं सेक्रेटरी कडेन जालें. सेक्रेटरी म्हाजे कडेन येयलो आनी लेटर घेवन येयलो आनी म्हणूंक लागलो आमी आमदाराक आमदारान मागला पळय ते आमी तेजे पॉयंट सारके ताका म्हणलो तो आमच्या आदल्या फाटल्या हेका जे डिस्कशन जाल्लें पळय तेन्ना आमचें जें कितें ठरलेलें तें म्हणूंक लागलो आपल्याक सारकें रिटर्न बरोवन दिया म्हणून आनी तुमचें हें घेवन डेलिगेशन घेवन येया म्हणून. तेन्ना हांवें सेक्रेटरीक कितें सांगलें की आमचें म्हटलें ऑलरेडी जें कितें सिनियर आमचे सगळे वेपारी आनी आमची कमिटी सगळे जाण आमी ताका मेळोन आमी ते संदीप फळारी आसले, तनुजा गोंडळकर आसली, आशिश सुरळकर सगळे जाण म्हणजे आसले थंयसर आनी सगळ्यांनी आपले आपले विचार मांडलेले आनी तेन्ना तो सारको कन्विन्स जाल्लो आनी सगळे आमचे जे डिमांड आसा म्हणजे ब्लड ट्रान्सफर आसा, एरियस स्क्रॅप करपाचें आसा आनी हेजो आसा लीज रिन्युवल हें मोहलो आपूण तुमचें मोहलो रोखडेंच फाल्यां मोहलो आपूण करता मोहलो 16 तारखेक आमी ताका 15 तारखेक मेळोन गेल्ले. ओके 16 तारखेक मोहलो करता. सो आमच्या भितरलो एक आशिश काडून कितें सांगलें सर मोहलो 16 तारीख ओके तूं म्हाका 17 तारखेक हें कर कांय प्रॉब्लेम ना पण सर म्हटलें सारकें हें करून आमचें एकदम म्हणून प्रश्न हो मिटय अशें म्हणून इतके मेरेन आमचें तें हें जाल्लें उलोवप जाल्लें. मागीर मदींच हेणें सेक्रेटरीन आमकां कितें सांगलें की आनी एका कमिटी मेंबराक फोन येयला म्हणूंक लागलो आनी आमदारान म्हणलो हें सगळें आमकां बरोवन दी म्हणून सांगलां म्हणून. ओके सो त्या प्रमाणे आयज सेक्रेटरी म्हाजे कडेन लेटर घेवन येयलो तेन्ना हांवें ताका सांगलें ताका म्हटलें आमदाराक सगळे विशय आमचो खबर आसा आनी सगळे आतां म्हटलें तेणें कृती करपाची. आमी म्हटलें आनीक लेटर पेपर करूनय काय हें ना. तेन्ना म्हाका सेक्रेटरीन कितें सांगलें ना म्हणूंक लागलो तूं म्हणूंक लागलो अध्यक्ष आमचो सो जें कितें तुजें आसा पळय हें तें मोलो तूं तेज्या कडेन मांड ताका मोलो कळोंक जाय न्ही. आतां कशें जालें आमी ग्रुपार डिस्कशन करता एक आमचे वेपारी सिनियर वेपाऱ्यान आपलो एक मत हें केलें की एक ताणें सजेशन दिलें की एक कसो उपाय काडूं शकता तुवें सगळ्यांनी वाचला तें मागीर तो कसो हें करूं शकता तेजेर हें जालें आनी आयज 5 पयलीं निर्णय जावं न्ही अशें म्हणून हें येयलो. आतां आयज 17 तारीख 5 पयलीं हो विशय कसो जालो की आतां गव्हर्मेंट जी ऑफिसां आसता ती सहज संग तुका ऑफिस हें जाता बंद जाता आनी 5:30 बी ते सगळे ऑफिसर कशें आसा हॉलिडे मोडान कशें म्हणजे वयतले घरा अशें. सो 5 आमी हें कित्याक दवरलेलें की 5 मेरेन जर सपोज आमकां ती सपोज नोटीस सारकी आमकां जाय तशें जर सारकें हें येयलें आनी एकदां प्रॉब्लम तो सॉल्व जालो आनी ते तितून हें कशें आसलें तें तुमकां सांगता की हांगासर हे पळय हांगा तेणें हें दिलां की रिक्वेस्ट इन दीस रिगार्ड यू आर रिक्वेस्टेड टू अप्रोच द लोअर डिव्हिजन कार्ड इन टॅक्सेशन सेक्शन ऑफ द काउन्सिल टू क्लियर पेंडींग ड्यूज इन रिस्पेक्ट टू द अबाव मेन्शन शॉप अँड स्टॉल टेकिंग फर्दर नीडफूल एक्शन इन द मॅटर. पूण हांगा कितें ड्यूज म्हटल्यार न्ही थंयसर आमचे एक सिनियर वेपाऱ्यान सजेशन केल्लें की कितें की ड्यूज हेजो अर्थ स्पेसिफाय करतो नोटिसीन म्हणजे ड्यूज आमी भरता रेंट भरता रेंटाचो जर सपोज तो ड्यूज आसा कोणें आतां थोडे आमचे वर्साचे भरता थोडे एक 3 म्हयन्यांनी भरता त्या मनशान सपोज 3 म्हयन्याचे भरूंक ना ते भाडें ताका भरूनी आनी लीज एग्रीमेंट करूनी हें म्हटलें हो तो पॉयंट आसा तो म्हटलें हितून येवनी. जेन्ना आतां आमदारा कडेन गेलो पळय हांव तेन्ना हांवें तेज्या कडेन हो प्रश्न हें केलो सर म्हटलें अशें म्हटलें हें तुमी डायरेक्ट करून सीओक म्हटलें सांगून हें करून म्हटलें हें करूं शकता न्ही हें करून. तेन्ना तेणें पयलीं कितें सांगलें ना म्हणजे अशें हें करता मातशें तेणें आमकां हें करपाचो प्रयत्न केलो मातसो गुटलोवपाचो कसो कळ्ळें म्हणजे म्हाका तें हें कशें जालें. मागीर उलयता तें राहिलें म्हणजे जें डिस्कशन चल्लां पळय हेजेर आमच्या ग्रुपाचेरूय हें आसा एक मॅसेज हें केली ती हांवें ताका दाखयली सर म्हटल्यार मॅसेजूच दाखयली सर म्हटलें अशें करीत जाल्यार हो प्रॉब्लम सॉल्व जाता न्ही. तेन्ना म्हाका सेक्रेटरीन प्रश्न केलो सोमतोच म्हणजे हें करता की म्हणूंक लागलो तुका म्हणूंक लागलो ते खबर आसा सीओ ते करूं शकता तुका म्हणलें ती हें आसा म्हणजे थंयसरूच तेणें म्हाका हें केलो सेक्रेटरीन कळ्ळें न्ही. म्हाका तें बरोबर दिसोंक ना म्हणजे कशें आसा हांव तुमचो अध्यक्ष म्हणटकूच जें कितें आमचें डिस्कशन जावंक जाय पळय तें डिस्कशन आमचें
पयलीं जावंक जाय आसलें न्हू थंय तेजे आनी तो कितें म्हणटा ना हांगाच म्हणलो सगळें आमचेच आसा हांगा म्हणून उलोवपाक काय हें ना म्हाका तें पटोंक ना मेन म्हणजे आनी लास्ट मागीर फायनल हें कितें जालें हांवें तेन्ना हांव म्हाज्या निर्णयाक ठाम रावलो की हांवें ताका स्पश्ट सांगलें हो निर्णय म्हटलें म्हाजो न्हू हो सगळो निर्णय म्हटलें बाजारकारांचो बाजारकार म्हटलें तापला सर म्हटलें तुमी आयच्या आयज म्हटलें कितें निर्णय घेया आनी आमचो विशय म्हटलो मेकळो करा आनी नाजाल्यार म्हटलें आमी 19 तारखेक म्हटलें सगळे जाण म्हटलें प्रोटेस्ट करतले त्या उतराक ताणें म्हाका कितें म्हटलें ना प्रोटेस्ट करता तुमी करा म्हणलो कांय प्रॉब्लेम ना आपूण म्हणलो तुमच्या वांगडा येता म्हणलो प्रोटेस्ट हेकर कळ्ळें अशें आपूण म्हणलो तुमच्या वांगडा येता तशें जालें म्हणजे म्हाका ही ओवरऑल म्हाका टॅक्नीक ही म्हणजे जें कितें थंय घडलें पळय म्हाका अशें दिसलें की खंय तरी आमचो आतां हो 19 तारखेचो प्रोटेस्ट आसा पळय तो आडोवपाक खंय तरी हें जालो म्हणजे तो कितें म्हणटा आपल्याक म्हणटा आनीक 10 दीस दी म्हणटा 10 दिसान म्हणटा आपूण तुजें काम करता 8 दीस दी म्हणलो 8 दिसान तुजें काम करता अशें आपलें मोलो सारकें तें लिगल हेजें हें बी घेवन मोलो सारकें करूंक जाय आतां तुमी म्हाका सांगा हो प्रॉब्लेम आतां कितकेशेच दीस जालो आमच्यो मिटिंगो हांगा कितक्यो जाल्यो सगळे आमी सोशल मिडियाचेर हेजेर सगळें हें केलां त्या मनशाची जर इच्छा शक्ती आसा पॉलिटिकल वील आसा जाल्यार तो मनीस रोखडो करूं शकता आनी ताका कशें करप हें बसून आमी हें दिलें सजेशनूय दिलें आनी तें सजेशन कितें बेश्टें साद्या मनशानूच दिवंक ना तें सजेशन आमच्या एक्स जो चेअरपर्सन आसा त्या मनशाचें सजेशन येयलें म्हणजे ज्या मनशाक एडमिनिस्ट्रेशनाची नॉलेज आसा त्या मनशान आमकां सजेशन दिलां सो हेजेर आतां हांवें ताका कितें सांगलें सर म्हटलें पळय हांव म्हटलें आतांच म्हटलें तुमकां काय हें करूं शकना हांव म्हटलें तुमी कितें सांगलां तें हांव वचोन म्हाज्या म्हटलें वेपारी भावांक सांगतलो आनी ते जे कितें निर्णय घेतलो हांव म्हटलें तेंच्या वांगडा आसतलो हांव म्हटलें तसो वगीत म्हटलें जरी तुमकां हांव तुमच्या आतां स्पश्ट सांगलें हांवें ह्या विशयार म्हळ्यार हांव तुमच्या वांगडा ना म्हणून सांगलें हांवें तांकां प्रोटेस्ट फाल्यां जर आतां सपोज म्हाज्या वेपारी भावान निर्णय घेतलो की प्रोटेस्ट करपाचो म्हणून प्रोटेस्ट म्हटलें करतलो हें ताका हांव सांगून येयलां आतां निर्णय कितें आसा पळय फायनल तो आतां फायनल सारको तुमी घेया तुमी जें कितें सांगता पळय तें आमी करुया आनी हांव तुमच्या वांगडा आसा तुमी जे कितें निर्णय सांगता पळय तुमच्या वांगडा हांव आसा एज अ अध्यक्ष हांव कोणाच्या प्रेशराचेर आनी ते हेजेर म्हाका तसलें काय लागना आय एम विथ यू तुमी कितें सांगता तें करुया आनी हांव आनी एक सांगूंक सोदतां की हांव आतां ऑब्जर्व करता हांव हे जेन्ना हांवें पद घेतलेलें हांव म्हाजें एक सांगता तुमकां एक हांवें हें पद घेतलेलें तेन्ना हांवें शांतदुर्गेक हें करून हांवें उमेदीन हें पद घेतलेलें पूण म्हाजे जे काही सहकारी आहा पळय तेंचे कडल्यान म्हाका जो सपोर्ट मेळोंक जाय म्हाज्या कमिटी कडसून त्या मेंबरां कडसून म्हाका तो सपोर्ट मेळना हें हांव स्पश्ट सांगता तुमकां आतां हो निर्णय तुमी घेवपाचो आतां कशें आसा कमिटी जरी तुमी आमकां मतां दिल्या आमकां निवडून दिल्या थोड्यांचें कशें हें आसा आमकां मतां दिल्या निवडून हाडल्या म्हणजे आमी जाय तें करतले तशें जावं शकना हांव म्हणटा कितें जो कितें निर्णय आसा तो तुमचो आसूंक जाय वेपारी भावांचो तुमी जें सांगता पळय तें फायनल म्हाका कितें दिसता पळय तें हांव करून थंय येवं शकना हांव ताका वगीत हय म्हणून ताका जाय म्हणजे आमदाराक जाय किंवा आनी खंयच्या पॉलिटिक्स हाका जाय तशें हांव निर्णय घेवं शकना म्हाका अध्यक्ष तुमी केला हांव अध्यक्ष बाजाराचो हांव खंयच्या पार्टीचो मंडळाचो अध्यक्ष न्हू हें हांव सामकें पब्लिकली मिडियाचेर क्लियर करता कळ्ळें जें कितें आसा तें तुमी कितें तो निर्णय घेया हांवें स्पश्ट सांगलां तुमकां काही मेंबर म्हाका जो सपोर्ट मेळोंक जाय एज अ मर्चंट म्हणून तो म्हाका सपोर्ट मेळना कमिटी हेच्या कडसून आनी काही वेपाऱ्या कडसूनूय मेळना तें सांगता हांव फक्त कमिटीकूच दोश दिना जेन्ना आमी बाजारकार म्हणून हे येता तेन्ना आमी आमचे पॉलिटिकल हे बाकीचे सगळे कुशी हांवें पयलेंच AGM जाल्ले तेन्ना हांवें क्लियर केल्ले तुमी तरेतरेचे पार्टीचे हेजे आसतले पूण तुमी मातशे वेपारी म्हणून आमी सगळे एकठांय जावन आमी कितें तो निर्णय घेवंक जाय म्हणून सो हांव न्यूट्रल म्हाज्या हितून हांव न्यूट्रल तशें न्यूट्रल रावन आमी कितें तो निर्णय घेवया आनी वेपाऱ्याच्या हिताचो कितें तो घेवया आनी तुमी जें कितें सांगता दॅट इज फायनल तुमचें कितें हें आसा तें तुमी हें करा सांगा कितें जालां तुमचें आतां फायनल तुमचें आतां मिटींग आसा हय आमचे आतां सगळ्या वेपारान आयज न्ही आमचे सगळ्या म्हापसा बाजारकाराच्या वेपारांची सगळ्यांची मिटींग जाली आनी आमच्या सगळ्या लोकांचे सगळ्या वेपाऱ्यांचे एक मत जालें की येता त्या 19 तारखेक आमी एक पिसफूल प्रोटेस्ट म्हणजे आमी थंय वयता हेका झेंडावंदनाक वयताले थंयसर सारकें काय घोशणा किंवा कोणाक काय वायट अशें कांयच हें करचें ना मुक हें कसो आंदोलन कशें उगी रावन आमी थंयसर प्रोटेस्ट करतले आतां हो प्रोटेस्ट आमी कित्याक करता की आतां कितकीशींच वर्सां जालीं आमच्या बाजारान बरेचशे विशय आसा तेजेर न्हू कोणूच आमकां कॉपरेशन मेळना सरकाराक तर्फे मेळना आनी जे ऑथॉरिटी आसा पळय ती बी आमकां कॉपरेट करिना
आणि आमी एक्चुअली आता कितकीशीच वर्सां जाली आमी जे आमचेर आतां जे प्रश्न आसा पळय तरेतरेचे प्रश्न आसा ते आमी त्या ऑथॉरिटी कडेन आमी मांडले, पूण जाय तशें आमकां ते सहकार्य तेंच्या कडसून मेळना. आनी आतां सगळे म्हापशेकार, सगळे आमी वेपारी, स्वाभिमानी वेपारी सगळे आमी एकत्र जाल्या आणि आमी एक निर्णय घेतला की आमी येता ते 19 तारखेक आमी जो प्रोटेस्ट आहा पळय तो सारको पिसफूल हितून आमी तो करतले. आता त्या दिसा मिटींग म्हणटना काळे बावटे बी दाखयले तें कितें आहा आमचें प्लॅनिंग? काळे बावट्याचे म्हणजे हे कशें आसा, आतां त्या दिसा आमी वयतले पळय तेन्ना आमी सगळे कोणाचो म्हणजे आतां पळय तो दीस आसा पळय तो आमचो खरो अभिमानाचो दीस. त्या दिसा आमकां लिबरेशन मेळ्ळें गोंय, तो दीस सामको हेजो. पूण कितें आसा त्या दिसा आमकां हें आंदोलन मुखार आंदोलन करचें पडटा म्हापशेकारांक. म्हणजे हें आमचें दुर्भाग्य म्हणुया आमी, कळ्ळें न्ही, की आमचे वेपारांचे कोणूच चिंतिना म्हणून आमकां हें करचें पडटा. सो हांव सगळे म्हाज्या वेपारी भावांक सो आनी जे कोण आमचे बरे जे आमचे मार्केटान गिरायक बसून येता पळय आमचे तांकां बसून बऱ्योचश्यो फॅसिलिटी गव्हर्मेंटा कडसून मेळना. सो तेंच्यांनी बसून आमकां जाय जाल्यार जॉयन जावचें म्हणटा हांव. सगळ्यांनी जॉयन जावया आणि एक आमी पिसफूल म्हापशेकारांक खातीर आणि आमची सगळी वेपाऱ्यांची एक आमी सगळे युनायटेड आसा हें आमी एक दाखोवन दिवया. हें आतां कित्याक लागून तें कसले पॉयंट आसले तुमचे? पॉयंट्स म्हणजे कशें आसा, मेन आमचे पॉयंट आसले की एक म्युन्सिपाल्टीन हेजे एरियस आमकां हे केल्या, एरियस भर म्हणून सांगला. दुसरें आसा लीज रिन्यूवल आणि तिसरो आसा आमचो ब्लड ट्रान्सफर रिलीज, कळ्ळें. सो हे जे विशय आसा पळय ते आमी हायर लेवलचेर बसून आमी पावयले, मुख्यमंत्र्या कडेन बसून उलयले आमी, सगळे हे केले. आमकां तेंच्या कडसून बसून जे तेंच्यांनी डायरेक्शन बसून दिले थंयसर, पूण हांगा लोकल लेवलचेर म्युन्सिपाल्टी लेवलचेर जे आमकां सपोर्ट मेळोंक जाय पळय तो आमकां मेळना. ते म्हणून आमी हे आतां म्हणून हो दीस ठरोवन आमी आतां तो प्रोटेस्ट करता, एक पिसफूल प्रोटेस्ट करपाचो ठरयला.